ते गेला ना असिस्टंट इंजिनियर गेला आम्ही सांकवाडे सिंदोडे हांगासर आसा आनी आमची सांकवाडे चेची कडेन आनी चेचीतून पयलीं आसतली चेची सायडीन ही वेल आसा बांय आसा आनी हांचेर काल आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें जे कमिटीन आमकां इगोर्जी जे कमिटी आसा तेणें म्हाका इन्फॉर्म केलें काल अशें अशें थिंगा पेट्रोलियम प्रोडक्ट जे कितें डिझल पेट्रोल हें आमकां एक्झॅक्ट कितें तें खबर ना पूण पळोवपाक गेल्यार हांगासर कसलो डिझलाचो असो वास येता आनी तेन्ना हांव ताबडतोब काल हांगासर आयलो आनीक हांवें जे जावं आमचे फायर जावं आमचे हेल्थ तशेंच पुलिसेक हांवें इन्फॉर्म केलें अशें अशें जालां काल ते येवन हांगासर इन्स्पेक्शन बी केलें आनीक आयस बाकीचे जे आयस मांडे बाकीच्या डिपार्टमेंटाक हांवें कॉन्टेक्ट जाल्लो आसा आतां हांवें डेप्युटी कलेक्टराक फोन केल्लो आसा जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ताका ताबडतोब ताका आपय म्हणून तो मातशें पणजे बिजी आसा तरी आसतना तो येवन ताणें सांगलां आपूण हांगासर जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ताका आपयता म्हणून सांगलां आनी हांवें आतां सगळे डिपार्टमेंट एक एकटो येता वयता म्हाका जाय सगळे जे डिपार्टमेंट जे हांगासर येवन हाचेर कितेंय तरी एक्ट जावपाक जाय एकटो येता एकटो वयता हें म्हाका चलपाचें ना हांवें ताका सांगलां सगळे आतां हांवें आयकलें पण आमचे ऑयल टँकाचे ते येवन गेले WRD हांगासर ऑलरेडी येयल्ली आसा ते सायडीन हांवें ताका सांगलां सायडीन जे सरावंडींग जे वेल आसा जावं ती पोंड आसा तांकां वचून तुमी इन्स्पेक्शन करा हांगासर सायडीनूय बी मेळपाक शकता ताका लागून हांवें ते आतां ऑलरेडी WRD इन्स्पेक्शन करता सायडीन चारूय सायडीन इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी हें जें कितें जालां हें जावपाक जायना आनी आमचे इगोर्जीचे कमिटी जावं फादर हें हांगासर उदक हें पिताले आयज तें बंद जालें आसा हें कित्याक लागून जालां ही आमकां इन्क्वायरी आमकां जावपाक जाय आनी काडपाक जाय आनी हें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां हें जाता तितले बेगीन हें सॉल्व जावपाक जाय नाजाल्यार हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय आतां कोण कितें कशें जालां हांगा फुडल्यान तुमी ऑयल टँक आसा हांगासर 2 पेट्रोल पंप आसा हें खंयच्यान कितें लिंक जाता हें सोदून काडपाचें हांवें जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी हांवें इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा आनी एक एकटो येवन वयता तरी आसतना सगळे जे डिपार्टमेंटाक हांवें हांगासर आपयल्ले आसा डेप्युटी कलेक्टर हांवें सांगलो आसा तो आतां डेप्युटी कलेक्टरूय येतलो आनी पोल्युशन बोर्डूय ऑन द वे आसा तेवूय आतां हांगासर येतले इन्स्पेक्शन करपाक प्रायमरी तुका तुमकां चोयल्या पडटले हे सारकी चोयल्या पडटा डिझल आहा म्हणली तर बाय हे आमी फेसिंग द प्रॉब्लेम एक्चुअली जनवरीसान कॉमेस जाल्लें इन्सिडेंट बट वी जस्ट टूक इट टू लायटली वायट म्हटली का फुल येलो पेटला आता सोल्व पुढे अंगारी तुझे पुरा हेजेर दिसतली हें जावपा ना पेट्रोल वताचेर मरे रात जाल्यार चड हें जालो 8 वर्सां पयलीं हो सेम इश्यू जाल्लो हांगासर हें कित्याक जाता हें सोल्युशन काडपाक जाय IOTला लागून जाता कित्याक पेट्रोल पंपा लागून कित्याक लागून जाता हें फायंड आवट करपाची गरज आसा म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें काल म्हाका दिसता एकाक अशें टायमार म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें ताबडतोब हांव मातशें भायर आहलो तरी आसतना मागीर एक 2 वरान हांगासर पावलो आनी तेन्ना खरें पळोवपाक गेल्यार आमी उजो घालून पळयलो उजो पेट्टा इतलो
पळोवपा सामकें डिझल पेट्रोल काय उजो पेट्टा हांगासर उदकाची सॅम्पल करून उजो पेटय हो उजो पेट्टलो आतां देखून तुमकां पळोवपा आतां हांव काडपा लायता तुमकां आतां दाखय तुमी पळया कसो उजो पेट्टा तो हांव तुमकां दाखयता म्हणल्यार पळय आतां हांगासर पळय हांव एज अ एक्सपर्ट न्हू पूण तरी आसतना हे डिझलाचो वास येता म्हणल्यार डिझल वो पेट्रोलाचो वास येता म्हणल्यार हांगा पळय रावपाक जायना वास आतां कितें तें फायंड आवट जे कन्सर्न डिपार्टमेंटान आतां सोल्युशन काडपाक जाय कितें लागून तें आनी आमच्या लोकां नदरे मुखार हाडपाक जाय खबर काडला पळय त्या प्रमाणे अजून पावूंक ना पूण हिंगा एक सायडीन नाला आहा त्या नालान कितें दिसती पडटा मातशें शेडो दिसती पडटा आसूं येता म्हूण लोक म्हणटा सुमार जाली आमकां वास येतालो पूण तरी आमी सगळीं झाडां शिंपताल्या आनी आतां आमचे फाटल्यान हें झाड आहा पळय तें सारको प्रूफ ताका 4 वर्सां जालीं एवरी इयर आमी ताजें फळ काडटा खावपाक एकदम बरें अंदूच्या वर्साक तें जून जावचे आदींच पडोंक लागलें केन्ना ताजीं फळां पडनासलीं हे उदकान शिंपल्या उपरांत तें पडोंक लागलें आनी पिको नासतना बेश्टोच कालर येता खावंक गेल्यार ताका टेस्ट ना सारकें वॉटरी जाला मागीर हो डिजास्टर पयल्या उपरांत आमी बांयचें उदक कालच्या दिसाक चॅक केलें आनी कालच्या दिसाक चॅक करतोच मागीर आमी पळयलें कितें कितें घडटा पळय तें सगळो उजोच पेट्टा उदकाकूच उजो पेट्टा म्हणजे तातूंत डिझल आसा देखून आतां आमचो रिक्वेस्ट म्हणटात पळय तो इतलोच सरकारान ओ फुडाऱ्यांनी पळोवचें आनी ताजी तपासणी करची हुंयतान येता तो सोर्स पळोवन तो बंद करचो कित्याक आमची बांय इतली बरी 5 वर्सां जालीं म्हाका पाद्रीगार कसो आमी तिचें उदक खाता पिता धुवंक वापुट्टा सगल्याक आनी ती बांय सुकना टील मे बांय ओद्दी भरलेली आसता मायाच्या म्हयन्यान पर्यंत ती लिंप करूंक वचत जाल्यार ती ओरा भितर पत्ती बत्ता आसले त्या लेवलार पत्ती पावता म्हणटकीर इतली बरी बांय हांगा एरियान आनी आसा जाल्यार नोको हांव पूण ही आमची इबाड जावंक दिवंक फावना देखून सरकारान मातशे उपाय घेवचे आनी हें ताऱ्यार घालचें जे डिझल मेळ्ळा ते कालूच आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की ते डिझल बांयक जे आसा ते डिझल मेळटा म्हणून डिझल मेळटा म्हणून आमी पळोवपाक गेले पळोवन उदक आमी काडलें उदकाक मिन्स ते जे उदक लिक्वीड आशिल्लें तें काडलें तें पेटयलें जाल्यार तें उजो पेटपाक लागलो सो मागीर आमी आतां सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटींक कंप्लेन दिल्ली आसा आनी ते सगळे ऑथॉरिटी जे आसा ते कंप्लेनीक लागून ते चॅक करपाक आयले WRD आयला गोवा पोल्युशन बोर्डूय आयला बाकी सगळे पुलीस डिपार्टमेंट आयला सगळे डिपार्टमेंट येवन चवकशी चालू आसा बट हे जे कॉन्टॅमिनेटेड उदक जालां तेजें कारण आमी सोदून काडपाक जाय हांव मागता सरकारा कडेन की हें कशें जाता 2008 हेजे पयलीं एक कॉन्टॅमिनेशन जाल्लें उदकाक आनी तेन्ना उजो बीन पेट्टालो उदकाक त्या तेन्ना आमी आयकल्लें की ते जुवारी इंडियन टँकिंगांतल्यान जाला बट ह्या फावटी खंयच्यान येता उदक आनी खंयच्यानतल्यान तें डिझल मिक्स जाता तें आमकां आनी सरकारान ते फायंड आवट करून तेजेर एक्शन घेवची आतां ही जी बांय आसा आमची इगर्जेची बांय ती इगर्जेची बांय आतां ही कॉन्टॅमिनेटेड जाली म्हणटकीर एकदम ती युटिलायज करपाक मेळपा ना एटलिस्ट 10 वर्सां तरी लागतली तिका ती परत नॉर्मल उदक येवपाक तेजें सो हांव मागता सरकारा कडेन की तांकां कंपन्सेशन दिवचें इगर्जेकूय आनी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो बांय आसा स्प्रिंग्स आसा तेजेर नजर दवरून आनी तेजें उदक टेस्ट करून ह्या प्रोग्रामांतल्यान सुटावो करचो ऑलमोस्ट 3 मंथ जाले मोर देन 3 मंथ जाले की आमचे बांयक प्रॉब्लम जाता कितें प्रॉब्लम जाता डिझल मेळटा सद्याक आमकां कळोन येता की वराचे लागून डिझल वाडपा आहा म्हणून पूण हिंगा आमकां दिसता गव्हर्मेंट पेट्रोलियम इंडस्ट्री फ्री दिवपाक सोदता आमकां ताका लागून ती मुसून सोडला आसतलें कळ्ळो काय न्हू सो बट दीस इज अ सिरियस इशू कमींग बॅक टू अ सिरियस पॉयंट म्हणून दीस इज बिकम अ व्हेरी सिरियस इशू बिकॉज म्हाका खबर आहा आमी हे गांवांत हाय आनी आमी सदांच आमी मेंबर चर्चाचे एक्चुली आनी आमी सदां येता मिटिंगे बसून आमी उदक वचून पिताय आमची बांयचें उदक पिताय सांगपा म्हणल्यार केन्ना केन्ना फादर PWD कनेक्शन नासलें तो केन्ना यूज करना आहलो PWD कनेक्शन कित्याक आमी बांयचें उदक यूज करताले कित्याक बांयचें उदक म्हणल्यार बेस्ट उदक मेडिसिनल उदक म्हणटाले कित्याक जोर म्हूण ती कित्याक आमी सगळे गांवांनी आतां सपोज वेल्सां वच वेल्साचे सायडीन गेल्यार बसून तो लोक आतां रोडटा कित्याक तांकां जाय PWD कनेक्शन कित्याक तेंगेलें बांय आसा सद्याक कुसलाय म्हणून तेंगे सुवेजी उदक येता कितें प्रॉब्लम आहाच आतां रिसंटली तुमी चोयला दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रभू रिलेटेडाच्या बिल्डिंगान उदक कंटेमिनेट जाता कित्याक लागून बिकॉज सुवेज प्रॉब्लम सिमिलरली आतां हें प्रॉब्लम जाता पूण हिंग सुवेज मेळना हिंग डिझल मेळटा आनी डिझल आसता म्हारग आसतना परतून डिझल मेळटा म्हणून आमकां जॉब जाता पूण हिंगा पूण हूंय स्टॉप आसपा जाय कित्याक आतां सद्या तूं चोयलें जाल्यार वयर आमचे हायवेचेर काम चलता MBRाचें डिगींग चलता चालूच आहा काम थिंगा रिसंटली थिंगा एक पायप फुटलोलो थिंग आमी एक मोर्चा काडलो आमी तें बंद केलोलें मागीर MLA येवन आनी गांवचे लोक येवन तें सील केलो आहा तशेंच
हे जे लोक एमबीआरचे लोक काम करतात ते सांबाळपा जाय. त्या हुंय पायप मोडला, मुखार मोडला, तिथं व्हडली इंडियन ऑयल टँकर हा. हिंगा कितली घरां आहाय, ऑलमोस्ट अराउंड 4,500 लोक हा हिंगा रावतात. सो पळय बिल्लासून आमचे हे सांकवालसून हिंगसून. सो हे लोकांक सेफ्टी हुंय आहा आतां सद्या चोवपाक गेले जाल्यार. एक उजो पेटलो म्हणजे घरांक उजो पेटलो की जालें, कोण सिगरेट मारता वो कोण कितें काम करता गेलो मरे आख्खे आमचे सांकवाल गांव गेलो मरे कापां जाता मरे आमगे सांकवाल गांव. सो वेर इज द सिक्युरिटी? गव्हर्मेंट आमकां सिक्युरिटी हुंय दितलो. गव्हर्मेंट आमकां गोंयकारां पासत हा या आख्खे इंडियाक आसलो पासत हा. हे गव्हर्मेंट चोयता की जाता तें. ओली मगे प्रोजेक्ट हाडटाय तुमी, रस्तो वायड करताय तुमी, एमबीआर फुल फ्लेज अथॉरिटी दिला, तुमी जाय तशें डिगींग कराय म्हणून. पायप हुंय हाय, कांय ना, सिस्टम ना तुमकां अजून सद्या थिंग जाग्यार पडलोले. तुमकां खबर ना पीडब्ल्यूडी पायप्स हुंय हाय ते, तुमकां खबर ना इलेक्ट्रीक केबल हुंय घायलो हाय ते. हिंग डिगींग करता तुमी. सो हे हुंय पूण जाग्यार पडपा जाय. हांव मागता आमदारा कडेन ताबडतोब तुमी एक कमिटी फॉर्म करपाची, चोवपा जाय तुमी हुंय तुमी काम करताय ते आनी एक्शन घेवपा जाय. कित्याक ही बांयची आमची इज व्हेरी ब्युटिफूल बांय, सारकी स्वीट वॉटर आसलो ते पिडे करून उडयला तुमी. इन्क्वायर करपा जाय कशें खंयचे वॉट इज द सोर्स ऑफ कंटेमिनेशन. सांकवाड पंचायतीन आनी काल जो इश्यू जालो तो आमकां कमिटी मेंबरान कळयलो, जे चर्चीचे कमिटी मेंबर आहा ते. आनी पयलेच फावटी ही बांय जी आसा ती कम्युनिटी बांय, जी आमचे चर्चीन जे लोक येता आनी जे रावता, फादर रावता ते सगळे उदक पिता. पूण जे काल जे आमी देखावो पळयलो तो एकदम भियांकूळ आसलो की हें उदक जरी एक बांयत गेलें जाल्यार देर इज अ पॉसिबिलिटी की सायडीक घरां आसा तेंच्योय बांय आसा आनी नाल्लां आसा, शेतां आसा. सो हें अंडरग्रावंड खंय तरी थिंगाय वचत म्हण. सो आमी सरकारा लागीं मागता हाजेर जाता ते बेगीन इन्क्वायरी करून खंय सोर्स आसा तो सोदचो आनी हें सगळें कॉर्डन करचें ही एरिया, आनी आमकां लोकांक एक सेफ्टीचें फिलींग दिवचें.